One very interesting dish that I have always preferred, and I always looked into plate whenever I went to any hotel or whatever is whether they were serving fried sardines. And I remember in the dhaba next to post office of Goa University for almost 20 years from that Mr. Sawant's small hotel, I have been eating. I think I must have eaten thousands of these fried fresh sardines, and you also tasted them. सो हे जे आता चरचरीत जे तळिल्ले ताल्ले असतात रुचीक अशे, ते कशा पद्दतीन ते भाजपाचे, ताका कितें लावपाचें आनी ते कशे लागतात ताजे बद्दल इन्फॉर्मेशन दी. वॉट आय एम टॉकिंग इज फ्रायड सार्डिन्स. ओके, हाका मिरसांगेचो पिठो अँड टर्मरीक पावडर. खंयच्या सायजीचे ताल्ले? वॉट सायज ऑफ? मध्यम मिडियम सायजीस आर बेटर. मिडियम सायज इज बेटर. आणि थोडी आले लसणाची पेस्ट घालप. ओके, जाय तर आले लसणाची पेस्ट न घाल्यारूय जाता. आणि हे बरें हे करप, ताका एक अर्दो तास सुमार ताका मसालो लावन दवरप. मागीर रव्यान ते मॅरिनेशन. यू हॅव टू रोल इट इन रवा अँड देन यू तव्याचेर. यू कॅन डीप फ्राय इट विच टेस्ट व्हेरी नायस, ऑर यू कॅन शॅलो फ्राय इट. आणि दे टेस्ट वेन दे आर वॉर्म बेटर. Yes, then yes. afterwards you don't feel like tasting or it. you can also prepare another this thing that is called bhajille talle or sardinias a brasa. Okay, wherein you use embers. It is kept on embers. The washiche sardines or the oil sardines are kept on embers, and you have to just apply haldi, that is turmeric. ना आमी एक आनीक पळयताले आमच्या घरान जेन्ना आमी रांदन आसताली तेन्ना आमी पोटलो कसो ताल्ल्याचो म्हणजे व्हडले ताल्ले हाड. ताजे बद्दल सांग की ते बेक्ड किंवा स्टीम्ड कितें म्हणटा कोळशांतले आसता ताल्ल्यांचो पोटलो, तो बारीक ताल्ल्यांचो पोटलो करतात. तातूंत बरी तेफळां घालूंक जाय, हरवी तेफळां बरी धोडावची पडटात. तातूंत सोय घाल, तातूंत सगळें खोबरेल मिक्स करपाचें आणि हळदीची पानां घालपाची, म्हणजे पातोळीची पानां. आणि हे सगळे बांदपाचे खंयच्या केळीच्या पानार. आणि मागीर तो मुम्मर जो आसता कोळशो किंवा मुम्मर म्हणटात, तातूंत ते लोटून घालपाचो. ते बरे सामके भायल्यान मागीर ते काळे घमघमीत वास येता. घमघमीत ताचो बरो घमघम सुट्टा आणि ते काळे कशे जाता पान. ते मागीर काडपाचे आणि ताचो पोटलो. म्हणजे बार्बेक्यू पार्टी बी करता आसतना आमच्यान वापरपाक जाता की पोटलो ताल्ल्यांचो आसा तो करपाक जाता. म्हणजे होय एक ताल्ल्यांचो उपयोग आसा.